त्या ज्योतिशांक सगळें कळीत आसलें वय मग जल्म आता म्हण कळीत असेल नाही खंय सर म्हण कितें कळीत नासलें देखून ते येवन पावल्यात खंय जुद्या प्रांताक आनी जुद्या प्रांतांत खंय सर म्हणून ते हेरोदीच्या रावळेराक वचून ताका विचारतात उदेल्ले तें ताचे नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयले हांव ह्या ज्योतिशांक हाडलें कोणें जेजूस अशी पळया पळया ह्या ज्योतिशांकी जेजूस अशी हाडलें कोणें उदें तिच्या आनी आमी पट्टू नेकेत्रांव थंय उमकाळेता हर एका वर्सा तुमच्या नेकेत्रान कोणाक जेजूस अशें हाडलाय ती नेकेत्रां तुका जेजूस अशें हाडिनात मळबार कितली नेकेत्रांत हाडल्या ते तुवें आनी हांवें आमी जायचे त्या नेकेत्र तो उजवाडा आमी जोडीचे नेकेत्रां बरी आमी परजळाचे आनी त्या नेकेत्रांनी ह्या ज्योतिशांक जेजूस अशें हाडल्या बरी तुवें आनी हांवें आमी नेकेत्र जावन हेरांक जेजूस अशी हाडीचे वरीचे ही नेकेत्रां उमकाळून कांय फायदो ना भाव भयणी देखून हांगा तुमी पळयतात ही सतां म्हाका कळीत जाल्ल्या घडयेता ना खंय सरी गर्दनाचो गोटो न्हय खंय नेकेत्र खंय ना जिगी बिगी लायट साबार जाण विचारलें आसा तुमकां क्रिस्मस नांगी म्हणून बाबा आंड्रूक विचारलें तुमगेर नांगी आसा भितर आसा खंय काळजांत आसा वय तो येता रावंक उजवाडा रुपार सता रुपार मोगा रुपार काकुलते रुपार कुरपे रुपार आत्म्या रुपार जिविता रुपार तुजें तें आसा जाल्यार तुका सोदून येतात आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयले हांव कित्याक आयल्यात कोणाक नमस्कार हेरोदाक न्ही हेरोदाक दाखयले मुस्कार मात्र ताका नमस्कार करूंक आमी आयले हांव देखून ह्या ज्योतिशांत आमी शिकया ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना खंयच्या ज्योतिशांक आमी वयर दवरचे नाका रायांकी वयर दवरचे नाका कितलो धन्यांकी वयर दवरचे नाका बदलाक तांचे बरी आमी कालते जावया सोदून वचून जेजू मेळ्ळा तर जेजूक नमस्कार करूंक कशी वरया